भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जुमा प्रमाणे शुभ वार्तान 22:16 वर्ड 13 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 आमी जायते पटी वाचले. उतार 7 पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळा तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. म्हज्या मोगाचेनो दीस आयसो देवाच्या उतराचेर पातयेवन देवाच्या उतराचेर वंदवून जिवे उतार आज उभान धरता आसतना जिवे उतार आम जिबेर उसारता आसतना देवाचे उतार परत उसारता आसतना त्या उतराद्वारे आमकां सुटका सडवण प्राप्त जावं दी. आमच्या भितर ड्रायनेस आमच्या भितर अस्कतकाय आमच्या भितर उणेपण देवाच्या उतराद्वारे भायर सरून सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा. 7 पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार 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 तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. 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 7 पवित्र आत्मो 7 पवित्र आत्मो आयच्या दिसा म्हाका संपूर्ण सताक व्हरून पावयता. म्हाका संपूर्ण सताक व्हरून पावयता. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. अपूर्वायेचे उतार जायत्या पटी फटकीरपणा भितर रेवडोन आसताली सत आमकां कळीत जायना. उतार आयचे बरे करून वाचचे आमी. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 हांगा बरयल्लें आसा उतार. त्या खातीर घरायला टायम मेळटा आसतना ही उतार बरोवन दवरया. 7 पवित्र खातीर गुड मॉर्निंग होली स्पिरिट प्रत्येक तरा म्हाका प्रत्येक पवित्र आदार आयच्या दिसा ह्या बुधवाराच्या दिसा पवित्र आत्मो तुका आदार दिवं दी. त्या खातीर देवाचो दूत मोरयेक म्हणटा की पवित्र आत्मो तुजेर देवून येतालो. पवित्र आत्मो तुजेर येतालो. म्हज्या मोगाचेर पवित्र सगळं पवित्र देवून येवचें आमचे भितर तो आसा. आमच्या भितर आसा पवित्र आत्मा आमच्या भितर आसा. त्या पवित्र सांगातपण आमी दिवंक जाय. पवित्र ताळो आमी आयकूंक जाय. पवित्र शिकयता त्या खातीर पवित्र शिकोवणदार जावन आसा. म्हाका उडास आसा म्हज्या मोगाचेनो
गेल्या वर्सा 10व्यांत एग्जाम बरोवच्या भुरग्याची जिबीत सगळे 10वेचे क्लासी ते भाग घेतल्या वेळार सगळे वरस ते रडोनच काडटले सगळे वरस आवय भुरग्या इस्काला सोडटाली आनी पवित्र सक्रामेंता बसताली कित्याक कंटिन्यू आमच्या मागण्याक जायते कावचे आनी भिरांती नासले हांवें एकच सांगलें भये तुज्या जेजूचे तुका पातयणी आसा न्ही गी भरोसो आसा न्ही गी भुरग्या इस्काल सोड आनी टायम आसा पवित्र सक्रामेंता म्हाका बस स्पेंड कर थोडो वेळ कित्याक ट्युशन टिचरींनी जायना म्हणलें तिका आवयक बिलकुल भरोसो नासलो की भुरगे पास जाता म्हणून म्हज्या मोगाचेर ह्या आवय सदां भुरगे इस्काल सोडचे पवित्र सक्रामेंता म्हाका बसचे आनी एकच मागचे साताच्या पवित्र आत्म्या म्हज्या भुरग्याचे देवरे म्हज्या भुरग्याची जाणवाय वाडय म्हज्या मोगाचेर थोडे एग्जामीन ते फेल जाले आनी थोडे दिसा ते सीक पडले भुरगे पिड्यान पडले एंग्जायटी कावजिनी भिरांत ताप येवचे विंगड अडकळे आयली आवय रडोंक सुरू केलें आवयन हांवें सांगलें भिरानाका तुवें पवित्र सक्रामेंताक स्पेंड केल्लो वेळ एग्जामीच्या वेळार देव तुज्या भुरग्याक रायट टू गायडनेस दितालो टायम आयलो म्हज्या मोगाचेर एग्जाम जाली मार्क्स लिस्ट येता आसतना हे भुरगे जितना सोलवणेचे जेंकी बरे मार्क्स घेवन बरे कॉलेजी सीट मेळचे आसता मार्क्स देवान ह्या भुरग्यांक फावो केले त्या खातीर आज सुमेचे भरोसो दवरया कित्याक म्हळ्यार आज जावं फुडें आमची भुरगीं दड्ड आमचे खंयचे एडिक्शनांत आसा आमी जावं कावचे आसा भिवचे नाका रसले देवा ते पातयणी दवरले वयसला रसले तेजे विस्वास दवरले वयसला देव सोडता गी आज आमी खंय आमी एका स्वत आमचे ध्यान मन भटकोवचे नाका कित्याक आमचो देव आमच्या पक्षान आसा प्रत्येक आमचो देव आमच्या सांगात आसा प्रत्येक जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 एक वाचच्या जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 आमकां अशें म्हणटा की आमचो देव आमच्या मोद्या आसा पळया संसाराचे प्रमाणे उलयता कित्याक संसाराचे प्रमाणे तेणे अनुभव करीतला हांव आनी तूं ते जेजूच्या मोगा जाकला ते जेजूच्या मोगाचो अनुभव केला तर म्हज्या मोगाचेर आमी कित्याक भियोंक जाय आमी कित्याक कावजेवंक जाय आमी कित्याक सोलवाल्या बरी चिंतूंक जाय ना परतून अनेक स्टेप आमी केदाळारी वयर येवंक जाय या अनेक स्टेप आमी केदाळारी उठोन मुखार वचूंक जाय जफानिया 3:17 अशें म्हणटा की सर्वेस्पर तुजो देव तुझे मोदें आसा संवसारांत सांगली उतरां न्ही संवसाराचे उलोवणे न्ही सर्वेस्पर तुजो देव तुझे मोदें आसा तुज्या मोदें आसा तो तुज्या मोदें आसा तुज्या सोलवणेच्या कावचेणीच्या भिरांतीच्या अस्काते मोदें तुजो देव आसा तुजो देव तुका वाट दाखयता हो भरोसो दवर आज म्हज्या परतून 26 वरां आमकां वेळ आसा कितलो आमकां रसल्या देवाक वेळ दिता तुजो देव तुज्या मोदें आसा त्या तुज्या देवाक कितलो वेळ तूं दिता आसाय कितलो वेळ त्याचा स्पेंड करता आसाय कितलो वेळ तुज्या देवाचे अशें हेरां लागीं उलयताय कितलो वेळ तुज्या कडेन जीव दिल्ल्या त्या सुमेचे नांव हेरां कडेन उलयते शेअर करताय ना आमकां सुमेचे विशय उलोवंक जाय ते लज दिसता सुमेचे विशय उलोवचें म्हळ्यार जायते फुडें आमकां कांटोळो आयिल्ल्या बरी जाता एक बायबल वर्ड्स कोणा मनीस शेअर कर पयलीं तूं वाच पयलीं प्रॅक्टीस कर वन वर्ड ऑफ गॉड आज कांयच नाका जॉन 16:13 साताचो पवित्र तुजेर आयिल्ल्या वेळा संपूर्ण तो साताक म्हणपा वयतालो एक वर्ड वाचया 10 पटी तेच तुजे स्टेटसार घाल नाजाल्यार 2 जाणां शेअर कर देवाची उतर प्राप्त जावं दी देवाची उतर मुंदर वचूं दी आमी आज इल्ले चिंतून पळोवया परतून म्हज्या मोगाचेर जकारिया चॅप्टर 12 वर्स 10 आमकां उतर अशें म्हणटा की पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो वतलो आतां हांवें सांगलें दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो दोन हांगा इम्पॉर्टंट आसा पळया पूण दाविदाच्या घराण्याचेर जेरुसलेमाच्या निवासाचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो दया आज म्हज्या मोगाचेर आमी कितल्या लोकांचेर दया दाखयता सांग आमी सोमेले दया मागता सोमेले काकूत मागता जेजू म्हजी काकूत कर आज तुज्या सुनेचेर एक दया दाखयता गे तुज्या जाव्याचेर तुज्या घोवाचेर तुज्या बायलेचेर शेजाराचेर तुज्या कामांत आसता जाणेकल्यांचेर
दया दाखयताय की सोसून व्हरता गे आमी एकडे चिंतून पळोवया आनी मागण्या सो आत्मो म्हज्या मोगाच्या न्हू आज कितो वेळ आमकां आसा बसार बसल्या जावं गाडयेर बसता जावं ट्रेनीर बसता जावं आमच्या मोबायलार ॲप आसा बायबलाचे आमी कितो वेळ ते ॲप ते करून बायबल रीड करता ताच्या बदला जावं आमकां वॉट्सॅपाची गरज कोणें आज मेसेज धाडला चॅटिंग करला ते गरज आसा न्ही म्हणना हांव म्हज्या मोगाचेर जाल्यार ते जावं का न्ही हे जावच्या पयले इल्लोसो वेळ आमी देवाक दिवंक शकता गी या कितो वेळ आमी सोम्या सांगात आसा तितलेच म्हज्या मोगाचेर आज मागणे असो आत्मा आमच्या कुटुंबांत आज सांजेच्या आमोरीतेर सांगी मागणे आसा गी एक घडी चिंतून पळोवया इसाया प्रवादी पुस्तकांत 22:11 वर्ड 2 म्हणटा गी आयसाया 11:2 म्हणटा गी सर्वेस्परसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो जाणवायेचो समजणेचो आनी बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शाण्यापणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो त्या खातीर आज माग्या वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितांत आज म्हजी परिवर्तन कर सुम्या आज सुम्याचे साक्षीदार जायचे आमी प्रत्येक तर म्हज्या मोगाचेर उतार अशें म्हणटा की सर्वेस्पर आत्मो ताचेर येवतो जाणवाय हर एकडी आमी जाणवाय खातीर मागूंक जायते फुडें म्हणटा आमी हांव बुद्ध जाल्ल्या बरी जाला कन्फ्यूज जाला एंग्जायटी कळटा देवाच्या बळवंत आत्म्याक उलो मार देवाच्या पवित्र आत्म्याक उलो मार जायते फावटी म्हणटा की कितें करचें म्हाका कळीत ना खंयचे बिजनेस हात घालचे म्हण कळीत ना अमेरिका वयचे लंडन वयचे खंय वयचे म्हण कळीत कन्फ्युजन आज सांग पवित्र आत्म्या रायट गायडन्स दी म्हाका लीड कर उलया पवित्र आत्म्या उलया जायते फावटी कन्फ्यूज जायनाका कित्याक आमी कन्फ्यूज जावच्या पंगडाची न्हय आमी बळवंत देवाची भुरगीं जावन आसा बळवंत देवाची भुरगीं त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां बोवापर जाणवायेचो आत्मो समजोणेचो आत्मो बुद्धीचो आत्मो पदवेचो आत्मो प्रत्येक शाण्यापणाचो आनी देवाच्या भिरांतीचो आत्मो आमच्या देवनाच्या खातीर एकडी आमचे दोळे आमी धांपया सगळे आमचे दोळे धांपया आनी मागया वाला पवित्र आत्म्या आमचे देवोने सर्गीच्या आत्म्या आमचे देवोने आमची काळजां मोना उजवाडाय सगळ्या सांकळेता सगळ्या भनगणिता सोम्या आज म्हाका सुटका आनी सोडवा प्राप्त कर म्हणून आज पवित्र आत्म्या तुका ह्या घडये आमी उलो मारना सांगला वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या हाड जीवित नव्या रूपात तारिता तुझ्या जरी धी आमकां तेची मेळुदा क्रांतला कोर परशुद्धर बाजीर क्रांतला सोम्या जीविताचे उदाक आज आमकां फावो कर म्हज्या जेजू जाणवायेन आज आमकां भर सगळ्या सांकळेतान आमकां सुटका आनी सडवण दापय तुझ्या स्पिरितान आज आमकां भर सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार जेजू दैवी सुगंध आमच्या जिवितांत देवने दिया वळा ये बापाच्या आत्म्या आमचे देवने आयचे दिसा ये जेजूच्या आत्म्या ये मोगाच्या आत्म्या आमचे देवने आयचे दिसा ये बापाच्या आत्म्या आज मुझे देवने पवित्र आत्म्या ये जेजूच्या आत्म्या आज मुझे देवने ये मोगाच्या आत्म्या हालेलुया हालेलुया श्रमांतर मार्य रमक्रांतला कोरबा चंद्र मार्य रे we worship and praise you with glory hallelujah hallelujah praise you Jesus thank you Lord hallelujah
पदवी तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकाणी तुका, होगळाप तुका, पदवी तुका, तुका स्तुती तुका जेजू, वाकणटा जेजू, पदवी तुका, होगळाप, स्तुती आराधन, स्तुती आराधन, स्तुती आराधन, स्तुती आराधन. सकाळच्या वेळा तुका आम्ही वाकणटा, तुका आम्ही दिनवासता, तू वर्तो आमकां राखून वर्तलो, आमकां सांबाळ वर्तलो, आमचो सभी जावन आसा. We praise you, Jesus. Hallelujah. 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 सकाळच्या आमच्या काळीज मन जेजू उबारया वळा, त्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी आराधना करया. तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका वाट दाखोवन द्यायच्या दिसा दैवी सकत रिसीव करया वळा, दैवी सकत आमी अनुभव करया वळा. हालेलुया. हालेलुया. दोन्ही हात उक्ते धरूया. सोम्या जेजू, या सकाळीच्या वेळार म्हजे काळीज, म्हजे मौन, म्हजे जीवित हांव तुझ्या हातान समर्पिता. आयच्या दिसा वायटांतावन म्हाका निवार, सगळे सांकळेतावन म्हाका सोडय, सगळ्या बंदकणीतावन म्हाका सोडय. सोम्या वाईट इष्टागतीतावन, वाईट सांकळेतावन, वाईटाच्या हातांतावन म्हाका सोडय. सोम्या हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर एक उतार घेवया आमी. प्रवोब चॅप्टर 13 वर्स 20. प्रवोब चॅप्टर 13 वर्स 20. इकडे ऐका मी उतार. बुद्धवंत मनशा सवय चलता तो, बुद्धवंत मनशा सवय चलता तो बुद्धवंत जाता, बुद्धवंत जाता. मूर्खांचो संगात करता तो, मूर्खाचो संगात करता तो कष्टान पडता, कष्टान पडटा. जायते पोटी आमच्या भुरग्यांक आमी सांगता बऱ्याचो संगात कर पुता, बऱ्याचो संगात कर पुता, पाडाराचो संगात करी नाका, ड्रग्स पियेतलो संगात करी नाका. आमी सत्राय सांगता. जाल्यार जायते पोटी आमची भुरगीं जायते पाडाराच्या संगात आसता. तशें आमी जायते पोटी म्हज्या मोगाचेर ह्या संवसारांत आमी आसतना विंगड पंगड आसा. कित्याक म्हणल्यार वायटार घालचो अनेक पंगड आसा. देवसार आमकां हर एक कडी सकयल घालूंकच आमच्या भोंवतणी तो हर एक कडी भोंवून आसता. जाल्यार आमी देवाचो पवित्र आत्मा आमकां लीड करता. हर एक कडेन देवसारा करता आमी ध्यान दिवचें नाका. कित्याक आमी देवाची भुरगीं, देवाचो पवित्र आत्मा आमच्या भितर आसा. जायते म्हणटा देवसाराचे नाडी द्वारे, देवसाराच्या ताळण्या द्वारे देवसार म्हाका फटयले. देवसारा ना. आमी सांगया जेजू म्हज्या सांगात आसा, पवित्र आत्मा म्हज्या थंय आसा, पवित्र आत्मा म्हजे भितर काम करता. म्हज्या ल्हानशे काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. राय आनी ताचे सैन्य एक दीस रानांतल्यान पास जाता आसतना म्हज्या मोगाचेर एक कसो एक ताळो आयकलो, भिरांकूळ ताळो. मारा मारा लुटा लुटा. आनी ताळो आयकत आसतनाच एकच फावटी सैनीक परत जागे जाले. राय एटेन्शन रावलो, सैनीक एटेन्शन रावले. कोणीय आयला लुटकारी या आमकां जिवीशे व्हरून एकच फावटी सगळे तयार जाले. म्हज्या मोगाचेर तयार जाता आसतना खंय पळय खंय सोदला रे, कोणूच तांकां मेळूंक ना. वयर पळयता आसतना प्रत्येक एक खीर, तुमकां कळीचो पोपट एक खीर वयर धांवन होसो ताळो घेवन भोव मारते आसा. आनी रायक एकदम अजाप जालें. रायक राग येयलो आनी सांगले वसान त्या किराक धरा आनी म्हजेले हाडा. आनी धरूंक वेता आसतना खीर उबोवन धांवलें. म्हज्या मोगाचेर सगळे थंय जालें. मुंदर तेंचे पैण मुंदरसून गेली ती. वेता आसतना सगळें रान मुग जालें. एक बरो सुवात, नितळ सुवात, ग्रीनरी. थंय एक ल्हानशें घर आसलें, ल्हानशें घर. आनी थंय एक संन्यासी ऋषी आनी त्या सुवातेर रावताले.
म्हज्या मगच्चनो ते घर पळोवंक रायक भारी खुशी जाले. थंय एक पोपट म्हळ्यार खीर त्या घराच्या वयर आसली आनी त्या घराच्या वयर आसले खीर व्हडल्या ताळान म्हणाले, राया ह्या घरांत तुका स्वागत, ये राया बस भितर वच, बस बरें करून वेलकम करूं लागले. आनी तितल्याकू त्या भितर आसतो ह्या संन्यासी भायर येयलो, राया स्वागत केले आनी भितर व्हेले आनी सगळे कितें जाय खावंक जेवंक सगळे दिले. राय एक धडक जावन आसलो. रायाक हो विचारता, संन्यासी विचारता, कित्याक तूं थटक जावन आसाय, कित्याक तूं खुश नाय. तेकाच राय म्हणटा की पळय आमी त्या रानांत पाशार जावन येता आसतना एक आमकां खीर मेळ्ळो आनी तो म्हणलो लुटा मारा म्हणून उडला बोंब मारूंक लागलो. धरूंक धांवलो जाल्यार हांगा येता आसतना हांगा एक खीर आसा तुज्या घरा आनी तूं म्हणटा की वेलकम, ये भितर बस, इतल्या मोगान उलयता. बट सेम खीर, सेम कलर, सेम तसो नाक, सेम तोंड, एवरीथिंग सेम आसा. बट उलोवण एकल्याचे हार्ड आसा आनी एकल्याचे सॉफ्ट आसा. एकल्याचे नाका जाल्ले उलोवणे आनी एकल्याचे मोगाचे उलोवणे. अशें कशें? तेकाच तो संन्यासी हांसूंक लागलो आनी म्हणा लागलो की राया व्हडले न्ही, कित्याक म्हळ्यार हे दोगी खीर जावन आसा, बाबाव जावन आसा, एकच नांवाची भुरगीं. जर तो प्रत्येक तरान तो खीर वायट सांगातपणा सांपडलो म्हणल्यार लुटकाऱ्या सांगाता मेळ्ळो, लुटकाऱ्यान ताका धरलो आनी लुटकाऱ्यान ताका शिकयलो मार लूट हरयेकडे. त्या खातीर तो तसो शिकला आनी लुटकाऱ्याचे आवाज आयकून आयकून ताचो ताळो एक लुटचे मारचे लुटचे मारचे. आनी हो किराक ल्हान पीर आसा हांवें घेवन येयलो, आमच्या सांगाताका दवरले, बरें आमी शिकयले हांव, त्या खातीर हो खीर आज बरेंच उलयते आसा. म्हज्या मगच्चनो ही काणी जावन आसा. पळया दोनी खीर एकच आवयची भुरगीं. ल्हान आसतना एक ल्हान किराक प्रत्येक लुटकारी घेवन गेले, लुटकाराची भास ह्या किराक शिकयले. अनेक खीर ते ल्हान आसलो ह्यो प्रत्येक तरान हे साधू संन्यासी तो घेवन येयलो. माये मोग कितें, विस्वासपण कितें, बरी उतरां कितें सगळे शिकयले. आज हो खीर बरेंच उलयते आसा. ही ल्हानशी काणी आमची जिवितान म्हज्या मोगाचे न्हू थोड्या पंगडान मेळोन म्हळ्यार बेबदेपणाच्या पंगडा म्हळ्यार बेबदेपण शिकले हांव जावफ्रो, अन्याय जावफ्रो आज म्हणजे विंगड रितीच्या सालीत संवयेंत सांपड आमी 30 साल आज मुंदर व्हेल्ल्या द्वारे आमची जिवीत स्टक जाला जावफ्रो. आज चित्त आमी देवाचो तोळो आयकत हांव. हांगा उतार अशें म्हणटा की आमकां एफेशियन चॅप्टर 4 वर्स 29 एफेसकाराच्या पत्रांत 4 वळ 20 आनी 9 आमकां अशें म्हणटा की पाड उतर तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सराना जावं. पाड उतार, पाड चिंतना म्हज्या मोगाचेर पाड तुमच्या जिवितां भितर सराना जावं. आज आमच्या जिवितांत गाळी शिराप गी, हर एक घडी म्हज्या रूढ उतरां गी, आज नाका जाल्ले उलोवणे गी, शिराप गी, एकडे चिंतून पळय. हांगा पळय उतार म्हणटा की पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सराना जावं. उपकारा पडटा ते आनी स्वार्थक जाता ते उलोवणे मात्र उलया, अशें आयकल्ल्यांक ते बऱ्याक पडटले. पळय किराच्या तोंडांत कित्याक हो कीर खंयच्या पंगडांत आसलो, लुटकाराच्या पंगडांत आसलो. लुटकाराची उतरां बरी तरेन प्रॅक्टीस केली आनी लुटकार्या बरी तो उलोवंक लागलो. आनी कीर बऱ्याच्या सांगातपणांत बरसलो आनी बऱ्यापणाची उतरां ताच्या तोंडांतल्यान भायर येवंक सुरू जाली. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर साम 119 वर्स 68 म्हणटा की देव बरो आनी बरें ते तो करता. आज देव भिरांतीच्या पंगडांत आमी भितर सरले वयस जाल्यार आज देव भिरांतीची उतरां आमी उलोवंक शकता. कोणी आमकां नाका जाल्ले म्हणले वयस जाल्यार व्हडना आसूं दी सोण सोडया. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या भोगसणे माये मोग आज आमच्या जिवितांत आज भितर सराचे जाल्यार प्रत्येक पवित्रपणाच्या भाग्यवानपणाच्या देव भिरांतीच्या पंगडांत आमी भितर सरोंक जाय. त्या खातीर एफेसकाराच्या पत्रांत 4 20 आनी 9 म्हणटा की पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सराना जावं. परतून म्हणटा की आमकां एफेशियन चॅप्टर
4 वर्स 27 एकडे वाचया आम्ही. सैतानाक तुम्ही इडेन्स सैतानाक तुम्ही इडेस दिनाकास, वाईटाक इडेस दिनाकास, खटमळे सांगले इडेस दिनाकात. कोर्ट केसी वेच्या पहिले बसून आम्ही समाधान राजी करून ट्राय करूया. प्रत्येक तरा वरा त्या इंस्टाग्राम जावं इंटरनेटा बसच्या बदला पहिलेच आम्ही चिंतून पळोवया कितलो वेळ बसायचे, कितलो वेळ म्हणजे सोम्याक दिवचे, कितलो वेळ सोम्या स्पेंड करीचे. देवाचो ताळो आयकूक आमी तयार सोम्या. म्हज्या मोगाचे न्हू, मागीर खंतीन पडचें नाका, मागीर रडचें नाका. वेळ आसा तो बऱ्या रितीन आमी स्वार्थक आमी खर्च करया. वेळ आसा तो बऱ्या कामात आमी खर्च करया. कितली कामां आसा, एटलिस्ट तुका टायम आसा बरोय दिवान मातशी संवसारांत कर. एटलिस्ट तुका टायम आसा हे 5 वर्ड ऑफ गॉड बरोय कर वाच. एटलिस्ट तुका टायम आसा हे पिडे संवसार मेळ. एटलिस्ट तुका टायम आसा ह्या संवसारान बरें उलया आनी बरें करया. म्हज्या मोगाचेर तें जावन आसा बाळटा. म्हाका दिसा 5 वर्सां युट्यूबार रात आनी दीस आमी देवाची उतर परगटणी करना आसा. आमकां वेळ मेळटा म्हज्या मोगाचेर आमी हांव आनी म्हजी टीम बसून बरें कांतार आयकता, शेअर करता, उलयता. आमी कितें करया, सुमेन आमकां अशें केलां, सुमेचें नांव आमी कशें दिवया, सुमेचेर कशें परगटणी करया. जायते फुडें आमी उलयता. कित्याक म्हज्या मोगाचेर जेन्ना तूं उलयताय तेन्ना पवित्र सकत जिवितान काम करूंक सुरू करता. ते सुमेचे विशय उलया. कोणी तुजो इश्ट आसा सुमेचे विशय उलय, सुमेचे विशय उलय. तेन्ना आनी तो बळवून जावंक सुरू जाता. म्हज्या मोगाचेर ही काणी आमी आयकली. आमची जिणी थोड्यापोटी तशेंच जाला. आमची जिणी ती तसलोच प्रत्येक तर अनुभव जाला. जायत्या पोटी म्हज्या मोगाचेर संवसाराच्या कुशालकायेच्या पंगडान मेळून देवबिरांतच आमी उगडोवन घेतला. थोड्या पोटी प्रत्येक तरा गंमत खंय एन्जॉयमेंट नाका जाल्ल्या वायटाच्या सांगातपणान मेळून म्हज्या मोगाचेर आज पवित्रपण आमी उगडोवन घेतला. तर ह्या बुधवाराच्या दिसा पवित्रात्म्याले मागया. पवित्रात्म्या तुज्या दैवी शक्त्यान म्हाका बोर आज देवाचो ताळो आमी आयका शाव जाल्यार ह्या सगळ्या वायटांतावन आमी मेकळे जाता. परतून आमकां देवाचे उतर म्हणटा की एफेशियन चॅप्टर 4 वर्स 23. एफेशियन चॅप्टर 4 वर्स 23 कडे वाचचे आमी. तुमचे अंतस्करण आणि तुमचे अंतस्करण आणि तुमचे चिंताप नवे जायचे. पहिल्या किराचे पळया चिंताप सगळे वेगळे. कित्याक लुटकार सांगा तो कीर आसलो. दुसरे किराचे पोपट म्हज्या मोगाचेर ताचे सगळे चिंताप वेगळे. कित्याक बऱ्या सांगातपणा तो सांगत आसलो. त्या खातीर आज बरो जावन आसा म्हजो आनी तुजो देव. बरो जावन आसा म्हज्या आनी तुज्या खातीर खुर्सार उमकडलो ओ जेजू क्रिस्त. ह्या सुम्यात एक रावया. ह्या कालवारच्या कुर्साच्या मुळांत आज रावया. ह्या कालवारच्या कुर्साच्या मुळांत आज रावया. ह्या कालवारच्या कुर्साच्या मुळांत आज रावया. तो तुका शिकयता, तो तुका आदार दिता, तो तुका बळ दिता, तो तुका सांगातपण दिता आसा. आज अनेक वाट तो जेजू तुज्या खातीर उक्ते करता. सगळे आमच्या दोळ्यांत आपया. सुम्या तुजेर आज म्हजी पाती येणी. तुजेर आज हांव हनवून आसा. तुज्या उतराचेर हांव पाती येवन आसा. सुम्या बऱ्यापणाची वाट दाखयतलो धनी तूं जावन आसाय. तूं बरो आनी बरें तें तूं करते आसाय. तूं बरो आनी बरें तें तूं करते आसाय. तूं बरो आनी बरें तें तूं करते आसाय. जेजू आज आयसीयून कितली बरें कश्ट ते आसा. दुकान कितली बरें रडोन आसा, कश्टान आसात, वळवळटे आसात, अनवराक सांपडला, रिणान पडला, कोणाची इंटरव्यू आसा, मुखली वाट ताका समजना कन्फ्यूज जाला ती. हे जेजू द्वेसास आमची वाट उक्ते करीचे. वायट तातून आमकां निवार सगळें संकळेतावन आमकां सुटका आनी सुटका प्राप्त कर म्हणून आमी तुजेले परतून मागता. आमेन. मोगाचेनो प्रत्येक तरान आज बुधवाराचो दीस जावन आसा. विशेष रितीन प्रत्येक तरान आयशे आराधना जावं आसा. तुवें हातागालचे सगळे काम पोंता पावचे खातीर विजाच्या विशयान विंगड ते सांपडले आसा जावं फ्रो ह्या सगळ्या सांकळेता सुटका प्राप्त जावचे खातीर आयच्या आराधनान आमी मागतले. तशेंच म्हज्या मोगाचेर विशेष कळोवणी जावन आसा की आमी ह्या आयतार आनी सोमारा प्रत्येक तर बॉम्बेंत सेंट अँटोनी चर्च मलाड मालवणी आद्वेंताची 2 दिसाची रितीर
हांव एंटायर टीम आनी थंयचे येसाक आसतले नोव्हेंबरची 30 तारीख डिसेंबरची 1 तारीख नोव्हेंबरच्या 30 तारखेर सांजेर 4:45 तो 9:30 पर्यंत डिसेंबरची 1 तारखेर सांजे 7 वरां तो 9:30 पर्यंत मी अर्घ आनी आराधन सगळ्याच व्हडा संख्यान तशेंच म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरा वलेन्सिया मँगलोर 2 दीस आद्वेंताची तयारी डिसेंबरची 2 तारीख आनी 3 तारीख सांजे 4:30 तो 8:30 वरां पर्यंत एका दिसाची आद्वेंताची तयारी आवर लेडी ऑफ वेलंकणी चर्च प्रत्येक तरान 4 तारीख डिसेंबरा दनपार 2 ते 8 वरां पर्यंत तशेंच आद्वेंताची तयारी जावन डिसेंबराच्या 6 आनी 7 तारखेर दुखी फिरगस विटला प्रत्येक तरा 6 तारखेर दनपार 2 ते 6 वरां 7 तारखेर सकाळी 9 ते 1 वरां उडपी दियासी कॅरिस्मेटिक कन्वेन्शन परतून म्हणटा उडपी दियासी कॅरिस्मेटिक कन्वेन्शन कल्याणपूर म्हज्या मोगाचेर मिलाग्रिस कॅथेड्रल प्रत्येक 5 तारखेर सकाळी 9 वरां तो 4 वरां पर्यंत या व्हडा संख्या आनी सोमेची दैवी सकत अनुभव करा आनी प्रत्येक तरा म्हणटा की आमचे 24 अवर्स जेरिको इंटरसेशन प्रेयर आसा आनी प्रत्येक तरान ह्या दिसांनी आमी अनाउन्स करना आसा की अर्दे वोर हे डिसेंबरांत तुका मागण्या खर्च कर वेळ आसा प्रत्येक तरान गेसेमनी इंटरसेशन टीम पयलेचे नंबर आमचे प्रॉब्लम जावन हॅक जाला तर परतून आमी हो नंबर धाडटा तुमचे अर्दे वोर वेळ खंयचो वेळ आनी प्रत्येक तुजें नांव इतलें आमकां वॉट्सॅपार घाला आमी स्टोर कर तुमकां आमी परतून आमी कॉन्टॅक्ट करतले देव बरो दीस तुमकां फाव करून दी हांगाची 4 टेस्टमनी आमी आयकुया आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा ह्या नंबराचेर तुमी हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉइन जावंक एक लिंक आमी धाडटले हांव लिंकार क्लिक केल्ल्या उपरांत एक फॉलो बटन तुमकां सकयल दिसतले ताचेर तुमी क्लिक केल्यार तुमी आमच्या ग्रुपान जॉइन जातले आतां तुमकां टॉप स्क्रीनार आमचे ग्रुपाचे नाव दिसतले ताच्या राईट सायडीर एक बेल आयकन आसा त्या बेल आयकनार क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलाचेर नोटिफिकेशन्स मेळटले प्रेज लॉर्ड एकली भयण आपल्या भावा विशयांत साक्ष दिवंक आशेता फाटल्या 4 वर्सां आपलो भाव काम नासतना आसलो खंयचेय कामाचे इंटरव्यू आसल्यार तो वचनातलो घरातून भायर वचनातलो त्या दाडा सरकूट मदारांनी डिवाइन मर्सी टीमाक पेटिशन घाल्लें आनी 3 ते 4 वरांच्या आराधनांत ती कंटिन्युअसली मागून आसली तांकां देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 54 वर्ड्स 4 पळय देव म्हज्या आदाराक येता सो मी म्हजो जीव सांबाळटा हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली एका दिसा ताका इंटरव्यू आयले त्या इंटरव्यूक तो गेलो त्या इंटरव्यून तो सिलेक्ट जावन बऱ्या कामार पावलो येदे वर्ड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती कुटुंबादारा अर्घा दिवन आसा अर्घा तुका सुम्या जेजू प्रेज लॉर्ड नातालिया म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता तिका फाटल्या दिसांतून हाय डायबिटीज जावन आसले कितले वखद केल्यारय ते कंट्रोलाक येनातले तेन्ना तिणें 3 वरांच्या मागण्या वेळा कंटिन्युअसली मागोवंक सुरू केलें वर्ड ऑफ गॉडांनी रिपीट करून स्टार्ट केलें तेन्ना तिका नेक्स्ट डे तिजो रिपोर्ट नॉर्मल येयलो येदे वर्ड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक ती अर्घा दिवन आसा अर्घा तुका सुम्या जेजू प्रेज लॉर्ड एकलो भाव दुबयतून आपली साक्ष दिवंक आशेता कामाक वेताना तूं स्कूटरांतून पूण हाताक मार जावन आसलो कितले वखद केल्यारय तो हात गुण जायनासतना आसलो कामाक गेल्यार काम करूं जायनातले तितले दुखांत आसलो एका दिसा ताणें डिवाइन मर्सीचे मागणे पळोवन स्टार्ट केलें तें दिवचे वर्ड ऑफ गॉड ताणें कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केलें तेदवा ताणें डिवाइन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें ताका देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 31 वर्ड्स 9 म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक हांव संकटांत आसा खंती विळनात तूं म्हजे दोळे म्हजो आत्मो आनी कूड हे उतर ताणें कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केलें तेदवा एका हप्ते उपरांत ताच्या हाता सोदू कंप्लिटली गुण जालो येदे वर्ड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक तूं अर्घा दिवन आसा अर्घा तुका सुम्या जेजू प्रेज लॉर्ड एकली भयण आपल्या दुवे विशयान टेस्टमनी दिवंक आशेता
आपले दुवेच्या सर्जरी पासून तिणे मागोवंक सांगले. तिचे दुवेचे सर्जरी बऱ्या रितीन जाले. तेन्ना एका हप्त्या मागीर तिचे दुवेचे हिमोग्लोबीन लेवल मस्त उणें आसले. तेन्ना डॉक्टरान सांगले की तेच्या दुवेक रागात दिवचे पडटले म्हणून सांगी लागलो. ताचे उपरांत तिणे डिवाइन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें. देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 103 वर्स 3. सगळे तुजे अपराध तो बक्षिता, तुजी पिडा पयस करता. हे वर्ड ऑफ गॉड दी कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. तेन्ना डॉक्टरान सांगलें की ताका रागा दिवचे कितेंय नाका, तें आतां बरें आसा म्हणून घेवन. येदे व्हड उपकार केल्ले धन्य देवाक ती काळजांतल्यान आर्गां दिवन आसा. आर्गां तुका सुम्या जेजू.